Pache, potache, ani poetrat meche navin. Sotman tandevak, sor podedar babak, sorgani prithimicha rusnarak, an Jesu Christak ta jaklat sputak am jasumyang, to povitrat me orvin gor misambaulo, angwar marithan zolmolo, pons plata khal tani kosh sosle, taka kursat jorlo, to melo an taka nikipilo, to melia moden deonlo, tisre disa melilantlo juon salo, Sorgat sorlo, sor podedar adeva babacha ujbek basla, तो इन ताऊ जीवे अनी मेलिलेंची मुन्सुपी करुँगे तलो सत्मान ताऊ पवित्र आत्मयांग कैथोलिक पवित्र सुपेग वक्तन सो एकतार पदखंचे बक्सोने कुड़ीचें जुवन पौन सासनचें जुवीत आमें हम सो बावार बरवासो अनी प्रीति मोग वार चाक एक हम चो बपाती नो मन मरी गया अन तुम ची सुगली बाकी ची इंतेह सांस तिमोन आंदोरुन अमी वो तीर्स साबिन माई बरोबर जेजुक अनी बापाक पेठोया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊं तुझे राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जाऊं आमचो हो दिसपट हो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव सुदैवचो पूत जेजू मगे अंती मरे देवाचे माई आम बापया का देव नो ती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या आवला नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव सुदैवचो पूत जेजू मगे अंती मरे देवाचे माई आम बापया का देव नो ती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या आवला नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव देवचो पूत जेजू भगवान तिमरे देवाचे माई पपिया का ती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या मोहिमा बापा कनी पुता कनी पुत्र आत्म्यांग आधी आता आणि सदा सदंकाल पांच दुखीचे मिस्तेर आयज आम्ही नियाळ टाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणे कोत्ता लूक 22:40-45 आणि सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळतोळ्या रोगताच्या दाड थेम्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो हो दिसपट हो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशें आमची पदकां घोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां आनी वार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्र मदे तुजो दैवन सुदैव चुपूत जेजू भगवंत मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवला रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र मदे तुजो दैव सुदैव चुपूत जेजू भगवंत मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवला रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र मदे नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव सुदैव चुपूत जेजू भगवंत मरे देवाचे माई पपिया का ती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव सुदैव चुपूत जेजू भगवंत मरे देवाचे माई पपिया का ती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र मदे तुसो दैव सुदैव चुपूत जेजू भगवंत मरे देवाचे माई पपिया दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात जुआव 19:1
तेदना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगो सामकां पदकां जिवार आमकां कोणाक देवजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकूट घालतात. मात्तेव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळीं पोलतोण एकठांय केली. ताचीं वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा, नोमान तुका. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन सुदैव सुदैव सपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मनाच्या आवळार मे नमान मरे कृपण मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तू सुदैन सुदैच पूज्यचो भगवंती मरे देवाची माई अपापिया कती विनती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळार मे नमान मरे कृपण मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तू सुदैन सुदैच पूज्यचो भगवंती मरे देवाची माई अपापिया कती विनती कोर चो तो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआव 19:17 आणि तो आपलो खुरीस वाहून कोट्ट्याच्या मुंडलेल्या जाग्यार वचून भायर सरलो या जाग्याचें नांव आरमायक भाशेन गोलगोता आमच्या बापा सगळं साहित्य नांव वट जावं चिराज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव समदे तुसुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या आवळार मे अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव समदे तुसुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई अपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात मे नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई अपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात मे नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई अपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्यान आधी आता आणि सदा सदा काल पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणले बापा तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सरकार आसा तुजें नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवळात नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवान धीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मनाच्या आवळान नमान मरे कुपेन बरयले सुरवेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये सुद्धा देवचो पूजेचो भग्यन थीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या आवळान नमान मरे कुपेन बरयले सुरवेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये सुद्धा देवचो पूजेचो भग्यन थीम रे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर భగ్యంతిమ్రే దేవచీమయీ అపప్యాకతి వినోతి కోర్ అదానం చామన్న చావలాన్మే నమాన్ మరే కృపన్ బరలే సర్వేస్ పోచటాయ సౌస్త్రమ దత్సు దైవించు దైవించు పూజ చేసు భగ్యంతిం రే దేవచీమయీ పప్యా దీవ్నది కోర్ అదానం చామన్న చావలాన్మే నమాన్ మరే కృపన్ బరలే సర్వేస్ పోచటాయ సౌస్త్రమ దత్సు దైవించు దైవించు పూజ చేసు భగ్యంతిం రే దేవచీమయీ పప్యా కతీవ్నది కోర్ అదానం చామన్న చావలాన్మే నమాన్ మరే కృపన్ బరలే సర్వేస్ పోచటాయ సౌస్త్రమ దత్సు దైవించు దైవించు పూజ చేసు భగ్యంతిం రే దేవచీమయీ పప్యా కతీవ్నది కోర్ అదానం చామన్న చావలాన్మే నమాన్ మరే కృపన్ బరలే సర్వేస్ పోచటాయ సౌస్త్రమ దత్సు దైవించు దైవించు పూజ చేసు భగ్యంతిం రే దేవచీమయీ పప్యా కతీవ్నది కోర్ అదానం చామన్న చావలాన్మే మహిమ బాపా కని పుతా కని పుత్ర ఆత్మ్యాంగ్ అది అతాని సదా సదా కాల్ ఆమేన్ ఓ మజ మొగ చెజు గోసం కామ్ చి పాసా నివారం కాయ పడంత్య ఉజంత్లి వర్ష కాల సుప్లి ఆత్మ్యాంగ్ ఓ కురుం చోడు గురా తస్వర్య నమాన్ రాణియే కకులుచ్య మాయే తూస్కి ఆమ్చ జీవిత్ అమృత అని బర్వాసో ఆమి పొదేశి వెచి బాల్కా తుకౌలో మాత్తా या दुकाचे खंडान सुस्कार सुरू रुदान करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची न दोर आमचे तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझे पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यो देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां पाव जावचे मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा आपली लान्वीक चाकोरणीचे ताणें जीस घाली वय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेंनी भोत्ता ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल